Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that the Supreme Court will take up the 20-year-old mining concession case on 15th April. The case will be heard by a bench of 9 judges. Here's more. A mining company had challenged abolition and declaration of Mining Leases Act 1987, which abolished mining concessions given under the Portuguese rule. Under the Portuguese colonial mining law, companies were granted concessions which were converted into leases under this act. The act was implemented in 1989 but with the retrospective effect backdated to 1987. As a result, mining leases expired in 2017. Mining workers from Sattari met Sawant at Ravindra Bhavan in Sakli and requested him not to allow the Advocate General in Supreme Court. CM told them he has already started studying this issue in depth and met concerned people during his visit to Delhi in a bid to solve the mining issue. 15 तारखेची जे हियरिंग लागला ते 98च्या केसीसचे म्हणजे 98 जो केसीस घातलेल्यो पळय न्हू त्या केसीसचे हियरिंग जे आसा सुप्रीम कोर्टान 9 जज बेंचीस म्हणजे 9 जज बसपाक जाय आसले आणि त्याच्यानुसार ते हियरिंग घेवपाक जाय आसले. ते हियरिंग जेन्ना पयले फावटी लागता म्हणजे ही पॉझिटिव्ह स्टेप म्हणपाक काय हरकत ना. जसो कायद्यान सॉल्व करपाक जाय त्याच पद्दतीन तुमचो विषय जो आसा हो सोडयलो वयतलो आणि ताज्या खातीर पयली स्टेप जी आसा हे तुमचे 15 तारखेचे हियरिंग आसा. 15 एप्रिलाक लागला म्हणजे ऑलमोस्ट कितल्या वर्सांनी लागला हेजी तुमकां चत्राय आसतली. ताज्या खातीर तुमी थोडोसो धीर धरात. हांव अजूनय सांगतलो कारण आमकां विश्वास आसा की एक थोड्या म्हयन्या भितरूच हो विशयाचो सोक्ष लावपाचो हांव मायनिंग कंपनीच्या मॅनेजमेंटा कडेन दोनूय म्हणजे VM सालगांवकरूय आसतलो हांव पयर मेळ्ळो तांकां सेदा गोवाचे मॅनेजमेंट आसतले हांकांय मेळ्ळा. हांवें ताका सांगलां तुमी 2 वर्सां संयम बाळगला 2 वर्सां आमकां खबर आसा म्हणजे कांयच काम नासतना तुमी कामगारांक पगार दिला तांकां दवरल्या हेका आमी ऋणी आहा तुमचे. तुम्ही आनीक थोडे दीस जे आसा म्हणजे थोडे म्हयने ह्या गोष्टीची तुम्ही वाट पळोवची. आमची मागणी आसा की ती बरो वकील नेमचो तेणी. पयली म्हणजे मागणी म्हणजे आतांचो जो एडवोकेट आसा नाटकाणी ताका तुमी रिप्लेस करचो. आमी इतके वर्सां पळयता तेजी जी भुमिका आसा ती बरी ना. तेजे मत आहा ते ऑप्शनाक आसा आमकां खबर ना कित्याक लागून आनी तो जर ती केस लडयत जाल्यार आमकां दिसना की आमी जिखतले अशें. हा रिपोर्टर महेश गोयेकर इन साखळी.